दिवचले बायलेन मागिल्ली लिफ्ट तिकाच म्हारग पडली. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण सांखळेच्यान एक मोटरसायकलवालो दिवचलच्या दिकेन येतालो. सुरेखा कुंभार हे बायलेन त्या दुचाकी स्वरा कडेन लिफ्ट मागली. कुर्णा वाठारांत घातिल्ल्या नव्या स्पीड ब्रेकराचो दुचाकी स्वराक अदमास येवंक नाशिल्ल्यान तांणी ब्रेक मारलो. तेन्ना फाटल्यान बशिल्ली बायल उसळून रस्त्यार पडून जखमी जाली. देखून तिका हॉस्पिटलांत व्हरून उपचार करून घरा धाडली. येतालें हांव लिफ्ट मातशें येतालें लिफ्टी. खंयसून येताली? आतां बिचोलीचें साखळीच्यान. थंय बिचोले. आनी हॉस्पिटला कडेन पावता पावता पडलें हांव मातशें, तें हें उंच आसा न्हू. स्पीड ब्रेकर. हय, पडलें हांव. पडलें म्हणजे मोटरसायकलीचो कचको भरलो. हय. तो कोण वळखीचो काय लिफ्ट घेवन येयल्लो ते? मातसो वळखता, केन्नाय हाडटा म्हाका. आं, पूण तुका आतां चड मार बशी ना म्हणून बशीक लागून येयलें हांव. आतां मार चड भरला? हय. आं. मातशें दोळ्यांक लागलें आनी धोंपराक मातशें. ओके, तसो प्रॉब्लम कांय ना. आतां एक्सरे बी काडलो तुजो? एक्सरे काडलो, टॅबलेटी दिल्या, इंजेक्शन दिलें. आं, आतां बरें आहा न्हू? हय. आं, म्हणजे स्पीड ब्रेकराचेर म्हाका दिसता ते स्पीड ब्रेकर घालतात ते रस्त्यार तेचेर दिसता. आधार हॉस्पिटला कडेन. दिवचल सांखळे ह्या मुखेल रस्त्याचेर कुळण आनी गोकुळवाडो सर्वण वाठारांत मेळून 2 कडेन नव्यान स्पीड ब्रेकर घातल्यात. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण बिरेस्तारा राती हे स्पीड ब्रेकर घातिल्ल्याचें कळटा. मात स्पीड ब्रेकर घालतना फावो ती जतनाय घेवंक नाशिल्ल्याचें दिसून येता. स्पीड ब्रेकर घातल्यात खरें, मात ह्या स्पीड ब्रेकरांचेर धवे पट्टे मारूंक ना वा थंय सायन बोर्ड लेगीत लावंक ना. देखून हे 2 स्पीड ब्रेकर सद्या येरादारी खातीर धोक्याचे जाल्ले आसा. शुक्रारा सकाळीं कुळण वाठारांतल्या स्पीड ब्रेकरा कडेन मोटरसायकली वयल्यान पडिल्ल्यान एक बायल जखमी जाली. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण सांखळेच्यान एक मोटरसायकल स्वार दिवचलच्या दिकेन येतालो. सांखळे एके बायलेन ताच्या कडल्यान लिफ्ट घेतिल्ली. ते बायलेक घेवन हो मोटरसायकल स्वार दिवचले येतालो. कुळण वाठारांत पावतकीच ह्या मोटरसायकल स्वाराक कुळण वाठारांतल्या नव्यान घातिल्ल्या स्पीड ब्रेकराचो अदमास येवंक ना. अचकीत स्पीड ब्रेकर दिसतकीच ताणें ब्रेक मारलो. ते बराबर फाटल्यान बशिल्ली बायल रस्त्याचेर पडून जखमी जाली. जखमी बायलेक ताकतिकेन दिवचलच्या सामाजीक भलायकी केंद्रांत व्हेली. थंय तिचेर प्राथमीक उपचार करून तिका घरा धाडली. हे बायलेच्या तोंडाक जखम जाल्या आनी ती सद्या सुखरूप आसा. मेळिल्ले म्हायती प्रमाण मोटरसायकली वयल्यान पडून जखमी जाल्ली बायल दिवचलच्या मामलेदार कार्यालयांत कामाक आशिल्ल्याचें कळटा. मजगती स्पीड ब्रेकर बसयल्यात थंय बेगोबेग धवे पट्टे मारचे, नाजाल्यार सायनबोर्ड लावचे अशी वाहन चालकां कडल्यान मागणी जाता. गोमंतक टीव्ही खातीर दिवचलच्यान हांव रिपोर्टर तुकाराम सावंत.